प्रयत्न करतले। हांव आसा, आमचो जिल्हा पंचायत मेंबर आसा आनी तुमच्या भितरले कोण मेन फेस आसा ते म्हाज्या वांगडा येवचे, एक बसून हेजेर एक डिसिजन घेवया। आतां पर्यंत कितले MLAंक मेळ्ळ्यात बार्देस? मॅक्सिमम मेळ्ळ्या, थोडेशे उरल्या कित्याक मायकल आनी तेजी फॅमिली ती मातशी खंय तरी भोंवपाक गेल्ली, ती आयजूच पावपाचें आहा, ते 2-3 उरल्या आनी एक म्हणजे पोटार मोजी सारके उरल्या, कळ्ळें तुका? बाकीच्यांक सगळ्यांक जाल्या, पूण तुमी मेळोन आमी खूब तुमकां मेवळ्या, पण कांडोळा करता तुमी, म्हाजो आरोप आसा, सांगता तुमकां फुडें। आतां तुमी आमकां भाव म्हटले, पण थोड्या दिसांनी ते भैयान माडूंक तुमकां भैया म्हणचे पडोंक लागोनाका, इतल्याच म्हाजी मागणी, कळ्ळें तुका? ना सांगता कित्याक हें काळजाक पळय चीर जाता तेकाच उलोवंक येता, बाकीच्यांक तुमी एसीन बसता मरे आनी तुमकां जाय ते निर्णय ना, मागीर म्हणटा आमकां खबरच नासलें। आतां तुमी म्हटल्यार आतां रोहनान सांगल्या प्रमाणे तुमकां कळ्ळें म्हणटा। आयज कितले तो पळय कोण तो ऑफिसर आमचो तो हेजो परिमल पळय म्हणटा, तो परिमल मागीर कितें तो रावना पळोवन तो पर्सनल एकट्याक म्हणजे फोन करूं लागलो, तुमी आमकां येवन मेळा हें करा, पण तो पळय उलयला 100 फावटी उलयल्लो आहा। तेणी पळय सांगला तितून एकूय म्हाका तथ्य दिसना, कित्याक तो मिडियाचेर एक उलयता, आमचे कडेन एक उलयलो, आमचो रोहन बाबती तेजे कडेन उलयलो। आतां तुका रोहनान सांगलें न्हू, तेणी आन्सर मागलें, ते आन्सर अजून तेणी फुलफील करून दिवंक ना आमकां। पूण हें पळय आतां म्हाका एक सांग, हें पळय आतां भायले हें पळय, तो आतां येयला दिल्लीच्यान, कोण येवंक जाय, पूण आतां गोंयचे पयलीं तूं हें कर न्हू, स्क्रुटिनी कर, कितें तें बाबा म्हायती घे आनी तेच्या प्रमाणे मागीर गायडलायन्स इम्प्लिमेंट कर। तुमकां विचारलें कित्याक कोणा कडेन पावल्या, कित्याक आमी पयलीं MLA बसता आनी आमी एक मतान एक डिसिजन घेता की कोणा कडेन या, कोणाक मेळुया, खंयच्या दिसा मेळुया आनी कशें मेळुया। सो फाल्यांच्यान आमी जर लागले जाल्यार तो विशय फुडें व्हरपाक आमकां बरें पडटलें आनी तेज्या प्रमाणे आमी तुमकां कळयता कितें जाता तें, आनी तशें आमी फुडें या। आतां बसले खबर ना म्हाका, पूण हेजेर सपोज सुटावो करतलो जाल्यार आनीक 5 फावटी बसचें पडटलेंच आमकां। न्हू आमी सांगलें सिरीज मिटींग करुया म्हणून, रोहन सांगलेलें नाका, पण सिरीज मिटींग जावंक ना, सिरियल खंय तरी मरे तो एक बल्ब खंय गेलो आसतलो मरे आनी ती फुडें चलना आली। बरें तो बल्ब नाका, आमी करुया। न्हू तुमचे कडेन आतां LED आहा न्हू, ते थोडे डुप्लिकेट दितात, ते थोडी चलता मागीर चलत ना, रात जावं नाका रे पळय, जें कितें आहा तें खतखत्ता तें उलयतालें हांव। ना तूं तशें म्हणिना तो न्हू ती, जें कितें आमकां एक्सपिरियन्स आहा तें हांव वता आनी तेका सरळ सांगता हांव सदां, कळ्ळें तुका? जरी तर कोणाचें उलोवपाचें आनी कितें आहा जाल्यार उलय, नात जरा फाटल्यान नाका। जालें बरें, LED नाका, बल्ब पयलींच्या सिरिजाच्या पयलीं बरें, कित्याक चौक घातल्या उपरांत पेटना, ते वायर तरी दोशिल्ल्यान म्हटल्यार पेटताले, कळ्ळें तुका? आनी तूं म्हणटा तो रेट वायज तर तेका आमी प्रत्येक फावटी तांकां सोल्युशन दिल्लें, वेबसायट एक काडा आनी त्या वेबसायटीर तुमी आमची रेट आसा ती मांडणी आमी। हय न्हू रेटी बाबतींत उलयताले म्हणटा ते, कित्याक मागीर तेंच्यांनी मिटर हाडलो, स्पीड करता, तुमकां कितें मेळना तेजें काय मेळना, पूण तुमी पयशे वाडले, पूण थोड्यांनी घेवंक ना आमी, सांगता तुमी तें नाका, चल बरें तें करा। पूण कॅब्रिकेटर हो पळय आतां गायडलायन्स ही आमकां स्क्रॅप जाल्ली जाय इतलें। सो हांव आमचे कोण MLA आसा फाल्यां तेजे कडेन डिस्कस करता आनी बेगींतल्या बेगीन एक मिटींग लावया, चीफ मिनिस्टराक सांगता, म्हणजे हांव पर्सनली पसून हांवूय सांगता अशें आमचे इश्यू आसा म्हणून, आनी आमचे सगळे कोस्टल MLAs आहा तेंकाय आमकां ठामपणे हेवटें हें घेवचें पडटलें, स्टेप घेवचें पडटलें। सो तेंय आमी डिस्कस करता आनी फुडल्या 1-2-4 दिसां भितर कितें डिटेल आमचें डिस्कशन जाता तुमकां सांगता। तुमचे भितरले कोण तरी येया, कित्याक हे डिटेल एक्सप्लेन करपाक तुमी सामकें जाय पडटलें, कित्याक हांवें बरोवन घेतलें म्हण हेच्या भायर आनी कितें म्हणजे एवरी कन्स्टिट्युएन्सीन आपलें कितें तरी डिटेल हें आसतलें। सो बाय येता तो वीक आमी हेजेर कितें सुटावो करपाक आमी सांगलां तशें चालू करुया उलोवप। देव बरें कर। आयज सगळे टॅक्सीकार सालेगांव मतदारसंघाचे तुमचे कडेन मेळपाक येयले, जी गायडलायन्स तुमकां दाखयल्या तेजेर तुमकां कितें दिसता, कशे तरेन सुटावो काडपाची गरज आसा? जे कितें टॅक्सीकारांनी जे थोडे पॉयंट्स तुमच्या कडेन मांडले पळय, ते पॉयंट्साचेर तुमी सद्या मेरेन कितें विचार केलो, कितें दिसता तुमकां की जे कितें पॉयंट्स आसात पळय ते सुटेबल आसा टॅक्सीकारांच्या फायद्या खातीर ओ नुकसाना खातीर? म्हाका जाल्यार कितें दिसता जाणा पळय, हांव धंदेकार एक आनी म्हाजे प्रोफेशनाचें सगळ्याकून मॅक्झिमम नॉलेज जी आसा ती म्हाका आसता, तशें ते टॅक्सीकार तेंचे जनरेशन्स कितले आसा ते टॅक्सीच्या भितर चल्ले, म्हणजे तेंच्या बापायच्या आज्याच्या पत्तान कोणाच्या टॅक्सी आशिल्ल्यो। सो तो धंदो सारको म्हणजे थरोपणान तेंकांच खबर आसा। सो तेंच्यांनी आतां कितें कितें दिल्यात पळय, ते एक सांगलां तशें आमचो टॅक्सीकार भाव आसा तेंकां फोन यूज करूंक जायना, तो एप यूज करूंक जायना, तो एक इशू आसा। रेट्स जे आसा ताणें सांगलें की इनोवा गाडी आसा 6 किलोमिटर जर व्हेली ती आनी 300 रुपया जर ताका मेळ्ळे जाल्यार ताका बोल्सांतले 200 रुपया आपले घालचे पडटले। तेजे फुडें वचून फायनान्शियल लॉसीस, म्हणजे गाडी चलयली आनी जर ड्रायव्हरांक हेंचे तेंचे पयशे तेंचे उबे जायना जाल्यार हेजो कांयच हें ना।
टुरिझम बिझनस जसं सांगला हेणें की इतले करोड येतात आनी तेंच्यांनी डिवायड करून पयले आनी ते फायनली म्हणजे इतले करोड आसा ते थोड्याच हजारांनी लोक जाता आनी कितल्यो हजारांनी टॅक्सी आसा ती एक तेंच्यांनी सांगलें की इट इज नॉट फिजिबल म्हणजे टॅक्सी ते हेजेर हे करपाक सगळ्याकून म्हाका दिसता इम्पॉर्टंट एक पॉयंट तेंच्यांनी बरो मांडला की तें ऑफिस जें आसा हें गोंयान सोडून एनीवेर इन इंडिया आसूंक शकता सो जर भायर वचून कोणी म्हणजे तेंचो एकूच भंय आसा की भायले कोण तरी आयलो आनी 500,000 गाडयो घेवन कोण तरी आयलो इन्वेस्टर जाल्यार आमचे लोकल टॅक्सीकार आसा हेंचे सामके म्हणजे तेंचे ऑफिशियली जातलें मागीर तें आनी लोकल म्हणजे आमकां ताका अडोवपाक जावं कितें करपाक आनी कांय उपाय आसना सो हे सगळे म्हाका दिसता आमी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर आनी सीएमा कडेन मांडटा आनी तेंचे जे जे हितून इश्यूज आसा तांकां दिसता की आमच्या धंद्याचेर आपल्या पोटाचेर कसो भंय आसा ते तांकां सांगून फुडें डिस्कस करून हेजेर कितें सुटावो मेळटा तो आमी काडपाक ट्राय करता सो अजून पर्यंत म्हाका दिसता जे जे हेंच्यांनी पॉयंट सांगले ते वॅलीड पॉयंट आसा सो आमी ते वील पूट दीस फॉवर्ड टू ऑनरेबल सीएम आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आनी हेजेर कितें कितें सुटावे काडूंक जाय ते ऑफकोर्स डिस्कस करून तेजेर हे करतले हांवें सांगलां तांकां की फुडल्या कांय दिसां भितर आमचे कोस्टल एरियाज कित्याक म्हणटा जाल्यार कोस्टल एरियान मॅक्झिमम टॅक्सी आसा ते टॅक्सी ओनर्स ते कोस्टल एरियांतलेच आसता सो तांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी एक मिटींग लायली आमचे भितर डिस्कशन करतले आनी तेजे फुडें मिनिस्टरा कडेन गव्हर्मेंटा कडेन हें कशें मांडपाक जाय आनी तांकां तेंचे प्रतिनिधी कोण येवन हे कोणा डिस्कस करून हेजेर म्हणजे सुटावो कसो जातलो विशय ताका लागून आमी म्हाका दिसता सिरीज ऑफ मिटींग घेवच्यो पडटल्यो कित्याक हो कश्टात आसा तो इशू तितलो तेज जालो कितें तरी हेजेर डिसिजन जावंक जाय आनी डिसिजन जाता आसतना हेजें हीत जें आसा हें गोंयकारांक लागून जावंक जाय हें म्हाजें ठामपणान मत आसा सर सालेगांव मतदारसंघ एक कोस्टल बेल्ट असल्या कारणान तुम्ही आमदार असल्या कारणान तुमकां लागता हे जो पारंपारीक गोंयकारांचो जो बिझनस आसा पळय तो ह्या टॅक्सीकारांनी ग्रावंड रुटा वयल्यान उबो केल्लो आसा तो आजून हांगा मेरेन पावयलेलो आसा कितली वर्सां जाली तांचो इशू आसा पळय तो सरकारा मेरेन आवाज तांचो कित्या खातीर पावना तेंच्यांनी जायती एजिटेशनां केली प्रोटेस्ट केली धरणे केले आझाद मैदानाचेर बायलां भुरग्यांक घेवन उपाशी बसले पूण आजून 2 कानांनी सरकाराच्या हितून कित्याक तो आवाज पावना कित्याक तांचो सुटाव आजून मेरेन करिना कित्या खातीर तांकां इतलो त्रास भोगचे पडटा हे ना एका लागून कितें करचें पडटलें आतां उलयलें तशें हेजेर खूब आनी मिटिंग्यो जावपाक जाय म्हणजे सरकार एक कितें घेवन आयलो जें तांकां मान्य नासता तो तेंच्यांनी कितें फुडें एक सोल्युशन कितें कशें कितें आसा तो बाप्पान सांगलें की एक हें करचें वेबसायट करची आनी वेबसायटीचेर सगळे डिटेल म्हणजे रेट चार्ट आसता ते रेट चार्ट येवचे कितें जाता एक थोडे इशू आसा जे ट्युरिस्ट भायर येता थोडे कोण हांव सगळें म्हणना पूण कोण तरी ओवर चार्ज केला जावं आनी कितें हें जालें ताका लागून इशू जर जाता जाल्यार एक वेबसायटीचेर जर चार्ट जाले रेडी जाले आनी हायकोर्टाच्यो ज्यो गायडलायन्स आसा त्यो सगळ्यो भितर मीट जाता म्हणजे तेंचे कॉम्प्लाय जाता जाल्यार हेजेर कितें तरी एक सोल्युशन आमकां बसून काडचें पडटलें सो हें आतां आसा तें एक तेंच्यांनी सरकारान जर काडलां हेजेर डिस्कस करून हितून चेंजीस जावं हें नाका जावं वेबसायट येवची जावं आनी कितें येवची म्हाका दिसता उलोवनूच हेजेर फुडें सुटावो जावंक शकता सर सत्य नासल्या कारणान तुमी कितें आश्वासन तांकां दितात की म्हणजे कंप्लिटली हो सुटावो टॅक्सीचो बिझनस 100% हांवें सांगलें की हांव तेंच्या वांगडा आसा म्हणजे कितें जो सरकार कितें निर्णय घेता म्हाका दिसता गोंयकारांच्या हितान जावपाक जाय आनी तो आमच्या गोंयकारांच्या हितान जावपाक लागून आमकां कितें करचें लागतलें तें आमी डेफिनेटली करतले सो हो बिझनस तेंच्या हातीन उरतलो अशें कितें तरी सरकार 100% उरूंकूच जाय म्हणजे ताका क्वेश्चनूच ना तेंच्याच हातान उरपाक जाय म्हाजें ठामपणे मत तें आसा तेंच्या हातीन उरतलो